प्रेस घेवपा कारण अशें आहा की गांवां बंधारो हो पयलीं संजयान हाडलेलो की आमकां कांयच खबर नासलें कितें जाता कितें ना तें. जेन्ना आमकां थोड्या वेळान कळ्ळें की हांगा गांवां बंधारो जाता म्हणून, तेन्ना आमी आमचो ग्रूप सगळो एक जालो आनी बंधाराचेर आमी ओपोज केलो की आमकां बंधारो नाका म्हणून. बरोच दीस जाले. थोड्या वेळान संजय आमगे एक दीस घराडे येयलो. तो सगळो क्वेशन काबार जातकच संजय आमगे घराडे येयलो आनी म्हाका घरा येवन मेवलो आनी म्हाका सांगूंक लागलो, नरेश म्हणपा लागलो, पळय आतां तो बंधारो जावपाचो आहा तो कॅन्सील जाला. तूं एक काम कर की थंय टँक जातली, ते टँकेक तुगेली जी प्रॉपर्टी आहा पळय ती WID तूं दी. ती दिली जायत जाल्यार तुगेलेंय बरें जातलें आनी आपल्यालें कितें तर बरें जातलें. अशें म्हणून संजय म्हाज्या घराडे येवन म्हाका संजयान सांगलें. हांवें म्हणलें संजय तुका हांव मागीर कितें सांगपा तें सांगता, सद्या हांव तुका कांय सांगना. थोड्या दिसांनी WID चे मनीस म्हाजी भाटां येयली म्हाका सांपडले. तांकां हांवें विचारलें बाबा तुमी हांगा कित्याक येयले? तर म्हणूंक लागले, ते म्हणपा लागले ही प्लेस आमकां संजयान हाडून दाखयल्ली ती कोणाली? ती म्हणली म्हाजी. कित्याक लागून येयल्या काय विचारलें तांकां. तर म्हणपा लागले ही प्लेस आमी हांगा टाकी बांदता, ती टाकी उदक टाकयेर स्टोर करून हें उदक पंपींग करून व्हरपाचें अशें म्हणून तेंच्यांनी म्हाका सांगलें. हांवें म्हणलें हांव तुमकां सांगता मागीर डिसिजन घेता आनी मागीर तुमकां सांगता म्हणून सांगलें. अशें म्हणटकच ते आ म्हणलें. थोड्या दिसांनी ते म्हाका डायरेक्ट कॉन्टेक्टाक येयले. तर नरेश तूं प्रॉपर्टी ती दिता आपल्याक कितें करता? हांवें म्हणलें तुमी रेंटाक घेता जाल्यार एक भशेन काय ओनरशिपी घेता? आमकां रेंटाक नाका, ओनरशिपी तूं दिता जाल्यार आमी घेता म्हणून. जी तुका गव्हर्मेंट रेट कितें आहा ती आमी तुका दिवपाक शकता. हांवें म्हणलें विचार करता सांगता तुका म्हणून. तेणी म्हाका टायमींग दिलो 1 दीस 2 दीस. हांवें तांकां टायमिंगाचेर तांकां अटेंड केलें आनी तांकां सांगलें हांव तुमकां ही प्लेस दिता. आनी डायरेक्ट हांव तेंचे थ्रू गेलो. मिडलमॅन संजय आसलेलो. संजयाक कॉन्टेक्टाक घेवना, कसोच घेतलो ना. म्हणून संजय आयज चाळवला आपल्याक मिडलमॅन घेतलो ना म्हणून संजय चाळवला आनी जी आतां तो बंधारोच म्हणून बोवाळ मारता. थंय एक्चुअली बंधारो येयना. थंय येता ती टँक येता पंपींग करून उदक व्हरपाचें. आनी जी हांवें गव्हर्मेंटाक प्लेस जी दिल्या तें सेल म्हाका टोटल जाल्लें आहा. तितून कांयच येना. लागता की जो तुम्ही आता टँक बांधपाक दिला म्हणटा पळय थंय खंय तरी उदक भरता आनी ते जेन्ना हायटार येता तेन्ना उदक भरता आनी पावसाक तो बुडटा सो तेंची गोंय आसा की तेंका तेंची घरां वयतली व्हांवन हेतून कितें जातलें? बंडल कांयच ना. जें पावसाक नॅचरल उदक जें येता संजयाक गेल्ल्या वर्सा हांवें हाडून दाखयल्लें. तेणी सांगलां हें निसर्ग म्हणून, हें पावसाचें उदक हें सहज येता, हेका हें हाडोवपाक कोण शकना म्हणून. हें संजयान म्हाका सांगलेलें आहा. तो सपोज हे आपल्याक उलयलो ना म्हणटा जाल्यार तेका खंयच्या देवा फुड्या वचून सबूत घेवन सांग म्हणून सांगा आपल्यान हें उलयलो ना म्हणून. आतां मिटिंगे जाल्यो आनी मिटिंगेक तुमी येयल्ले ना तुमचे कितें एलिगेशन आयलें की तुमी खरेंच हितून आसा इनवॉल्व म्हणून? पळय आमी हे मिटिंगे तेगेले वचपाक आमकां शक्य आमी वचपाक शकना. कित्याक ही आमची 10 जाणांची देवळाची मिटींग न्ही. हो पर्सनल मिटींग करता आपल्या घरा कडेन नाल्यार तेगे काजीन करता. ती मिटिंगे आमकां आमी वचपाक शकना तेगे मिटिंगेक कित्याक आमकां गरज ना तेजी मिटिंगेची. आनी एक एलिगेशन लागता की तुमी जे बंधारा WID जाता तेजे खंय तरी प्रेजेंटेशन दाखोवना तशेंच लोकांक कांय हेजे बद्दल सांगलें काम ना डायरेक्ट केलां. पळय ती हांव कांयच उलोवंक शकना. कित्याक ती प्रॉपर्टी हांवें सेल डीड केल्या, डायरेक्ट सेल केल्या. ते कितें आसा ते गव्हर्मेंट पळोवन घेतले. ते प्लेसी हांव कांयच परत तांकां रिप्लाय दिवपाक शकना. आतां जे आयज आमदार येवन गेल्या गणेश नावकर तेणी बी म्हणलां की कितें तरी पळोवन घेतलो हो मॅटर. सो पंचायतीक या तुमी आमदाराक हेजे बद्दल कांय इन्फॉर्मेशन दिली ना हेजे बद्दल? तुमी स्वता वचून सगळ्यांनी जे दुसरो ग्रूप आसा तेणी ती हांव कांय सांगूंक शकना तुमकां. जी म्हाजी प्लेस हांवें आसली पळय ती हांवें गव्हर्मेंटाक सेल केल्या WID जाल्यार हांव तितून फुडलें हांव कांयच उलोवपाक शकना. ते कितें आसा तें गव्हर्मेंट पळोवन घेतलें. आनी एक कितें एलिगेशन की जेन्ना तुमी बंधारो तो मिराबाग येवपाक लागलो तेन्ना तुमी हाडिल्लो आनी तुमची इंटेंशन आसलेलें की तुमची जमनी आसा खंय तरी बंधाऱ्या न्हंय ते जुवारी त्यो तुमकां सेल करपाक जाय आसलेल्यो म्हणून तुमी हो बंधारो हाडिल्लो आनी तो बंधाऱ्याक सपोर्ट करता म्हणून? ना तेंय सांगता तुका हांव. जेन्ना संजय म्हाजे फुड्यान पावलो पळय, जेन्ना हे हांवें सेल्डीड संजया बायपास करून हांवें सेल्डीड केलां तेन्ना संजया ही सगळी गजाल कळ्ळ्या. आनी संजयान पैण्या धरून रायसुली पैण्या पंपा आनी म्हाजे सायडीन आनी एक आहा प्लेस ती दाखोवन पलतडची सोयल्यांची कामतिली ते सगळे पेपर घेवन तो पर्वती गेल्लो. ती सुद्दां आमकां गजाल खबर आहा. कित्याक हें तेगेलें साधन ना. म्हाजे वयल्यान ते आमच्या भाटाच्यान तें कांयच प्रॉफीट जालें ना म्हणून तेणें हें आतां चड वाडयलां. तेजे ताळ्यार कांयच पडना म्हणून. आतां जेन्ना ग्रामसभा जाली तेन्ना तेणें म्हणलें की जो मिराबागाक बंधारो येवपाक लागलो तो
खंय तरी पंचायतीन केल्लो जाल्यार आपणाक कांय इन्वॉल्वमेंट नासलेलें तितून आनी तें खंय तरी आमकां खबर नासतना जालें म्हणून आनी हितूंक विचारता तो सगळे उलयता ते सगळे फोडकां जाले उलयता तो एकूय सारको उलयना तो खरोच मनीस अकलेचा न्ही जाल्यार देवळां वचून प्रत्यक्षात सांगतलो जे आपल्यान हो बंधारो हाडलेलो आपल्या हातीन कॅन्सील जाल्लो आनी आतां आपूण पोंप हावजिंगा लागून नरश्या फुडें तेणें काडला हो संजयान म्हाका फुडें काडला नाल्यार म्हाका सुद्दां कांयच खबर नासलें हांव सकाळीं वयता तो सांजचे येता संजय म्हाज्या घरा कडेन येवन संजयान म्हाका सांगला नरेश तूं ही जी चान्स मेळटा ती सोडनाका हो प्लेस तुगेलो तांकां WID तूं दी अशें म्हाका संजयान म्हाज्या घरा येवन सांगलां संजय म्हाज्या घरा येयल्लो ना काय ना तो विचार ताका तो म्हाज्या घरा येयल्लो तो येयल्लो आनी असो कश्टीचो कोण तो विश्वास दोगांय येयले ते म्हाज्या घरान आतां खंय तरी लोकांनी डिसायड केला की सपोज बंधारा समज सरकारा थ्रू जे पेपर वर्क केला तेजे थ्रू जायना खंय तरी येवन ते थंय स्टॉप करचें म्हणून तेणी शिटकावणी दिल्ली आसा सो तुमी कितें तुमचो कितें विचार आसा म्हाजो काय विचार ना तितून हांवें पेपर म्हाका सेंडीट जाले हांवें गव्हर्मेंटाक पेपर दिल्या सगळें जालां म्हाका म्हाजे बद्दल कांय ना ते कितें करपाचें आहा तें गव्हर्मेंट करतलें हांवें ऑलरेडी पेपर सगळे म्हाका सेंडीट जाला